मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आवेसोर 11 वोळ 2 ते 11. तेन्ना ख्रिस्ताच्या कोरन्याची खबर बोणकोनीत आयकून जुआंवान ताचे कडेन अशें विचारूंक आपल्या शिसांक धाडले, येवचो आसा तो तूंच तो वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची? जेजून तांकां असो जबाब दिलो, तुमी आयकलां आनी देखलां तें वचून जुआंवाक सांगात. कुड्डीं पळोवंक लागतात, तोटीं चलतात, कोडकारां नितळ जातात, बेरीं आयकतात, मेलोलीं जिवीं जातात, गरिबांक शुभवर्तमान पुरगोट जाता आनी म्हजे विशीं जांचो भावार्थ हालो ना ती मनशां भागी. ते निरोपी थंयसरले वेताना जुआंवा विशीं जेजू उरपोंजीक म्हणूंक लागलो, तुमी कितें म्हूण पळोवंक अरण्यांत गेल्ल्यात? वाऱ्यान हालता तसली भेट? ना तर कितें म्हूण तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक मोव वस्त्रां न्हेसलेलो मनीस? ना, नाजूक मोव वस्त्रां न्हेसतात तीं राजवाड्यांनी आसतात. तर कित्याक म्हूण गेल्ल्यात तुमी? एका प्रवाद्याक पळोवंक? पळय, आनी तो प्रवाद्यावून व्हरतो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. हो पळय, तुजे मुखार हांव म्हज्या दुताक धाडटां आनी तो तुजी वाट तुजे फुडें तयार करतलो. अशें म्हूण जांचे विशीं बरयलेलें आसा तो होच. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, बायलांक जल्मल्ल्या भुरग्यां भितर जुआंव बातिस्ता परस व्हड दुसरो कोण उपजूंक ना, तरी पूण सोर्गीच्या राज्यांत अदीक ल्हान ती ताचे वोन व्हड. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमेन.